तो धबधबा आशिल्लो बामणबूड म्हणून धबधबो आसा पळय वर्सान वर्स तुमची कंप्लेनी आयल्यो थंय झगडी जाता लोक बाटली फोडटा रस्त्यार लोकांक आडयता म्हणून अंदू कशें आशिल्लें कंडिशन अशें अंदू कंडिशन अशें पयलीं सावन तो धबधबो आसता लोक पर्यटक येता आनी उदक न्हावपाक वयता सोऱ्या बाटली हाडटा थंय पार्टी करतात ते बाटली फोडटा आनी भितर घालता अंदू अशें पळोवपाक आमी शिटकावणी दिली तांकां तुमी तें करपा येना तुमी आस्वाद घेवपा आयला उदक न्हांवात बरें तें हें करात तें घेयात आनी तुमी चलात निसर्गाचो बरें हें करात पूण तें 100 रुपया बाटले फोडपाच्यो ती काण करनाका ह्या वर्सा तें सांगलें हेणे प्रमाणे अंदू बरें आसा अंदू पर्यटक येयले उदक न्हावले गेले सुशेगाद आस्वाद घेतला कांय म्हणजे गांवचे लोकांक ते वाटेर येतना आडयताले काय घेवन येताले लोक अशी पयलीं एक 2-4 वर्सां पयलीं आमगे माजी सरपंच बाबू वेळी पुंट्टा आसलो तेका तो आमगे देवळा कडेन गेलो शिवापूर देव म्हणटा आमगे थंय आसा थंय आनी तेंगे वाडो आसा घरां आसा सगळें आसा पूण तो येता आसतना तेका थंय आडयलो तेंच्यांनी आनी तेका उठाबशी काडपाक लायल्यो कित्याक कारण नासतना ते मातशें आल्कोहोल बी पिल्ले आसले आल्कोहोल घेतली त्या निमित्यान तेमी तें केलें पूण तें केलें तेका उठाबशी तेणी काडल्योय खऱ्यो पूण तेका तें माल गेला पूण त्या मनशाक त्या पर्यटकांक तेका हें केलें तांकां तें माल पडलें आनी ते थंय चूक मागून गेले येवन मागीर परत दुसरे वर्सा पूण हांगा थंय देवस्थान आसा देवस्थान हें बरें खर देवस्थान आसा थंय आनी आमचे वेळीप समाजा म्हणटा तें देवस्थान अशें आसा थंय वेळीप समाजा मनशाक कितें जर गैर जर सुद्दां कोणी उलयले जायत तेका मातशें बादेकारी हेल्थाक पळयता आनी थंय म्हणटा ती मस्तीपण करपाक जायना थंय पयलीं बामणबूड म्हणटा बामणबुड्यार म्हणटा बारीक कशें हें आसलें तेका ती उदक फातरा वयल्यान सकयल येता थंय वचून तो बामण न्हावतालो आनी तसोच तो बामण भितर बुडलो आनी तो परत मेळ्ळोच ना म्हणून थंय बामणबुडो म्हूण नांव पडलें बामण त्या हितूंक बुडलो भितर बुडलेलो पयलीं कितले वर्सां फाटलीं ती आतां आमी जावचे पयलीं आसताली आमी सुद्दां धाडला त्या वेळाचेर आतां ह्या वर्सा तुमी लीड घेवन जें हें केलां गांवच्या लोकांनी लीड घेवन तें हें केलां सगळें कंट्रोलान दवरलां सरकारानय कायदो काडलो पूण फुडें कशें जावचें दिसता तुमकां अशें आसचें फुडें अशें आसून तेजें पर्यटन क्षेत्र जर करपाक सरकारान कितें जर थंय करपाक जाल्यार सिक्युरिटी दवरपाची ब्युटिफिकेशन करपाक सिक्युरिटी दवरपाची ना जाल्यार तेंकां थंय हात लावपाक ना आनी जर तें केलें जायत सरकार मस्तीपण केलें जाल्यार सरकार हातान तें भरपाक शकता तें ह्या गांवगिरी वाठारांक जी थळ आसा ती वेळीप समाजाच्या हातांत आसा म्हण त्या खातीर तेंच्या आशिर्वादान तेंचे फुडान तें वचपाक जाय त्याची पावित्र्य जी आहा ते वेळीप समाजाच्या लोकांचेच खबर आसा हांगा तुमच्या गांवांत एक धबधबो आसा बामणबुडो वर्सान वर्स थंय खूब कंप्लेन जाताले झगडी जाताले कोण बाटली फोडटाले रस्त्यार वयर तेका आडयताले अंदू कशें आयलें सिच्युएशन अंदू कांयच येना प्रॉब्लेम कांय ना सारकें बरें अशें सारके लोक येता वयता सारके गेल्या वर्सा भरपूर लोकणी जाल्ले पूण अंदू कांय ना वर्सान वर्स जाताले पयलीं गांवच्या लोकांक बी त्रास करता ते वाटेर पयलीं लोकां बी त्रास करताले सगळें करी अंदू तशें कांयच ना लोकां त्रास ना कांय ना कित्याक लागून कंट्रोल आयला पुलीस आसताले कंटिन्यू आनी गेल्या वर्सा बी पुलीस उरतालेच पूण ते भिना आसले पूण आतां पुलीस बी आहा रे डेली शेनवार आयतार उरतात पूण आतां तशी कांय ना लफडी कांय ना पयलीं ते सोऱ्या बाटले बी घेवन अशें भोंवताले पूण आतां सोऱ्या बाटले बी घेवन कांय भोंवना बरें आहा सामकें बरें आहा फुडें अशेंच उरचें अशें हय फुडें अशें उरपा जाय न्हू गांवांत एक धबधबो आसा बामणबुडो धबधबो हांगा गेली फाटलीं कितलींशीं वर्सां कंप्लेनी येता लोकांनी झगडी जाली हें केलें तें केलें ह्या वर्सा कशें आयलें सिच्युएशन ह्या वर्साक जो कंट्रोल पळय तेजेर जाला तो योग्य रितीन कंट्रोल जाला कित्याक मारामारी दंगली रस्त्यार नाचप असो हो प्रकार ना आतां कित्याक तेजेर पुलिसान कंट्रोल केला जावं पंचायतीन कंट्रोल केला गांवच्या लोकांनी कंट्रोल केला आमी तेजेर भरपूर कंट्रोल केला आनी करपाक कित्याक लागून करचो पडला आमकां फाटल्या दिसां कोरोना आसले आनी आतां डेंगू आसा तेका लागून कोणाक जालें जाल्यार दुसऱ्याक जावपाक शकता हेजेर कंट्रोल आसा आनी मिडियान हेजेर भरपूर वर्तव दवरलें आसा आमची काणकोणची मिडिया बबेश आनीक तेका लागून ते मिडिया थिंगा दवरलेल्यान लोकांले दोळे उदकी जाले आनी जे पळय भायले लोक ट्युरिस्ट येताले तेंगेले मातशें जें कितें करपा आसलें सोरो जावं चिका आनी कितें करपा आसलें तेजेर कंट्रोल जालो तें कांय ना सुरक्षीत आसा
आमच्या गांवांत कितें आसा, आमचो खेडेगांव कोपरान आसता, लोकांक तें कांय कळना. म्हणजे त्या सिटी एरियांतले लोक पळय थिंगा मजा करपाक येता बामणपुड्याचेर, तेमी योग्य रितीन बऱ्या भशेन येवचें आनीक तेजो बऱ्या भशेन आनंद घेवचो. आनीक लोकांक त्रास करचे न्हू, वाटेर खंय रावची न्हू. खंय आनंद घेता आसतना थिंगा रावपाक स्पेस आसा. हेज्या पयलीं अश्यो गजाली घडल्या की गांवच्या लोकांक वाटेर आडयले, त्रास केले, अश्यो गजाली घडल्या न्हू? हय घडलाय. फाटली जवळ जवळ 4 वर्सां अशी गजाली घडला. आनी घडले म्हळ्यार कोण वजी घेवन वयतालो, ताका हांव सांगना उलयना ते कशें नाचता ते सोर भितरीत कपडे बी काडून उगडी नाचताले. हय. आनी हो प्रकार जातकीर लोक वचपा आपल्या कामां वचपा थिंगा तेंगे भाट आसा, कुळागर आसा, थिंगा वचपा लोक भिवपा लागले देवस्थान आसा. आनी आमचे दोळे मुखार हें पिक्चर दिसलें म्हणटकीर आमी तेजेर कंट्रोल केलो. आमची पंचायत आसा ती पंचायत आमची बरी आसा, काम करपाक. आनी पंचायतीन थिंगा कावंटर एक बसयलो आसा बारीक. कित्याक हय, कोणी एक बायल मनीस आसता ती कपडे हें करता, ते आमचे सरपंचान थिंगा एक कावंटर दिला पंचायतीन. आनी त्या कावंटरार ते लोक थिंगा सुरक्षीत आसा आपले कपडे बदलिता बायलो. दादले कशें आसता म्हणटकीर इतले कंट्रोल जाता आसतना आमी तेजेर कांय एगेन्स्ट उलोवपाक शकना कोणाचेरच. आनी बाकीचे लोक येता वयतात तेय बी तेजेर कंट्रोल करतात, रस्त्यार रावनाकाय, सायडीन रावाय. आनी मागीर लोक सायडीन सरताय. आनी एग्जिक्युटेड लोक आसाय, सुशिक्षीत लोक आहाय, तेमी सोऱ्याची दंगली आनी फुडें बी करची न्हू. खंयच्या धबधब्याचेर आमचो गांवडोरी 2 धबधबे, एक बुपर धबधबो आसा आनी एक आमचो बामणपुडो आसा. आनी तेजे भायर नेत्रावळी आसा, थिंगा कंट्रोल जालो आसा, हांगा चड कंट्रोल जालो आसा. तर हो जावन आसा गांवडोंगरीचो बामणपुडो धबधबो. गेले कितलेशे वर्सां पयलीं हांगा कंटिन्यूअस जेन्ना पावस पडटा धबधबो चालू जाता हांगच्यान कंप्लेनी हांगा चालू आशिल्ल्यो. शेनवार आयतारा झगडी जाली, कोणी रस्त्यार बाटली फोडल्यो, कोणी कोणाचेर बाटली मारली, गांवचे लोकांक यो वच करतना आडयले, तांकां उठाबशी काडपाक लायल्यो, वाटेर गांवची गाडी आडयल्यो, गांवां उज्जत घातली, अशी कंप्लेनी चालू आशिल्ल्यो. पूण ह्या वर्सा हांगा सगळें शांततेन चल्लां. एक पयली गजाल म्हळ्यार सरकारान एक कायदो काडलो धबधब्यां खातीर, एक कडक कायदो काडलो. दुसरी गजाल म्हळ्यार गांवकारांनी सगळे एकठांय जावन ह्या विशया बद्दल कडक हेजेर वॉच दवरली ह्या वर्सा. आनी तिसरी गजाल म्हळ्यार पुलीस बंदोबस्त जो आशिल्लो तोय कंटिन्यूअस शेनवार आयतार आसतालो. ह्या कारणान लोक जे आपले फॅमिलीक घेवन येवन हांगा ह्या वर्सा आनंद जो आसा निसर्गाचो तो आनंद लुटपाक शकले.